जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, यमकोंडाचो राजा लुसिफर तरणाट्या सैतानांची इंटरव्यू करनासलो, कित्याक यमकोंडाचें राज ताका व्हड करूंक जाय आसलें. ह्या तरण्या सैताना लागीं तो इंटरव्यू करतना सवालां विचारी. पयल्या लागीं, तूं यमकोंडाचें राज व्हड करच्याक कितें करतलोय? हांव संवसाराक वचून लोकांक सांगता, देव ना म्हणून सांगता आनी लोक यमकोंडाची वाट धरतलो. दुसऱ्या लागीं विचारतना तो म्हणूंक लागलो, यमकोंडूच ना म्हणून सांगता आनी यमकोंडा येताल्यांचो संको सडटलोच. पूण तिसऱ्यान आनी किल्ली बुदवंतकायेची जाप दिली, हांव यमकोंड ना, सर्ग ना, देव ना म्हणून शिकयना, पद्दाक लोकांक इतलें सांगता, आळे जिवीत लांब आसा, देवान दिल्लें जायतें आसा, यमकोंडा विशांत सर्गा विशांत उपरांत पळयव्या, देव आसा गी ना गी मागीर चिंतया, आतां तूं मजा मार, आतां तूं गम्मत कर, आनी ताका उरल्या संगतींक उपरांत वेळ आसा. आनी लुसिफर म्हणलो, शाबास, वच तुजें काम कर. आनी अशें वचून आनी काम सुरू करता आसतना लोकांक एक देवाचो ताळो आयकलो, हेत पिशा, जिवीत लांब आसा म्हणून आनी तुका मोर्न केदाळा म्हणून देवान कांय कळीत केल्लें आसा गे. आजच राती तुका मोर्न आयलें जाल्यार कितें करताय? देखून तुज्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या कुशेक खालतीमान घाल, ताची जानवाय आपणाय, ताची कुशी करचें प्रयत्न कर, आनी त्या दाळा तूं देवाक आनी पेल्याक मानवलो जातलोय. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, देवाक आनी पेल्याक मानवले जावच्याक क्रिस्ताचो स्पिरीट आमचो करून घेवच्याक, ह्या क्रिस्ताचें मन आमचें करून घेवच्याक आयची सुवार्ता, आयची लितुर्जी आमकां आपोवणें दिता. वांजेला म्हणून तूं सुरू करया. मार्ता मरिया लाजराच्या घरा जेजू कितलेशे पोटी गेला, दुबळें कुटां म्हणय, इल्लेशें कितें म्हणटात मनतना गेलेंच, जायते पटी मार्तान जेवण तयार केल्लें आसा. पूण वांजेल म्हणटा हे पटी तो जेरुजल्याची वाट धरून आसा, म्हणजे आपणाक बंदेंत घालतले, जरबान मारतले, कुर्साचें मरण आसतलें, आनी एका रितीची कंत आसा आपणाक हे कश्ट. आनी हें सगळें सोंसच्या खातीरच तो आयिल्लो, म्हणजे पातक्यांक सस्नीक जिवीत जोडच्या खातीर आयिल्लो. पूण मारता तें समजलें ना, हर्साच्या बरीस सरबराय करता आसतना मोरी बसून आसली. कंप्लेन करता आसतना जेजू म्हणटा इतलेंच, तुंय हांगा येवन बस. कित्या खातीर बसा जाय? आमी कुटुंबांत मोर्चो कोणी आसा जाल्यार पक्वणाचें जेवण करिना, आसा जाल्यार इल्ली पेज आनी चटणी, आनी मोर्न जालें जाल्यार शेजारांत कांय इल्ली पेज आनी चटणी येतली. आनी हांगासर जेजूचे कळवळे वळवळे इतले आसात, आनी ते कळवळे वळवळे मरी बरी करून आयकोन आसा. देखून जेजू म्हणटा, मारता तें सोडून सोड, तूं म्हजे भितर कितें आसा, म्हजे कळवळे कितें आसात ते समजून घेवचे प्रयत्न कर. म्हाका तें चड गरजेचें, पक्वणाचें जेवण न्हय, पूण म्हाका तुजो सांगातपण, तुजें सांगातपण चड गरजेचें. एका उतरान सांगचें जाल्यार जेजू आमचें तावन कितें आशेता म्हणटा आसतना जेजूक सांगातपण न्हय केवल मागण्यांत, बगार आमच्या सगळ्या जिवितांत जेजूक सांगातपण दिवच्याक आयची सुवार्ता आमकां एक वर्तें आपोवणें दिता. आतां जेजूक ताच्या जिवितांत कुर्सार मरोवंक येता आसतना जरबादांचे मार पडटात म्हणलें मात्र कळवळे गी, किळ्यांचे गाय मेळटात म्हणलें मात्र कळवळे गी, माथ्याचो मुकुट या कुरीस तितलें मात्र बेंगी ताका, या ताचे प्रास कांय सडीत आसा. सडीत आसा मनशाकूळ सगळें देवाच्या चिंतपातावन पयस केलां, आनी देखून देवा लागीं फाटी हाडूंक आसा. पूण कितें केल्यार ताका लागाड काडूंक, ताचें चिंताप लागाड काडूंक हेंच प्रयत्न चलचे ह्या वखदां आपणें कशें तांकां परत देवा लागीं हाडचें, आनी तो संदेश संवसार सरा पर्यंत कसो रुथा करचो हें ताच्या मोतींत आसा. आनी ताका पुराक जावन आमी समजा जाय जाल्यार हांव चिंता तुमकां हांवें नव्या सोल्ल्यांतलीं थोडीं उतरां आसा तशींच वांजेल बुकांतलीं वाचून सांगल्यार बरीं कोणा, निजाय की परिगत कशी आसली म्हणून. देखून
सांव पावलुची थोडी उतरां थंय हांगा हांव विंचून काण ती आसा तशीं तुमकां सांगता आनी थंय थावन तें आमच्या जिविताक कशें हाडयेत म्हणजे जेजूचे कळवळे, जेजूचे कश्ट, जेजूची बेजाराय आनी थंय थावन आमच्या जिवितांत जोगपी जानवायाची वाट धरच्याक मोतीची आनी कुडीची बोगणां कुशीक लोटून देवाक मानवचें जावच्याक खंयसर आदार आसा. पयलें हांव सुरू करतां रोमाकारां बरयलें पत्र, पयलो अध्याय 26 वळ तावन आनी थंयसर लैंगीक संभोगा विशयांत उल्लेख केल्लो आसा. स्त्रियो सयत सैमीक संभोग सांडून सैमा विरोध लैंगीक प्रयोग करूंक पडल्यो. तशेंच सैमा प्रमाणे दादल्यांनी स्त्रिये लागीं करीचें जाल्लें लैंगीक संभोग सोडून दादल्या सांगाताच कामाग्नीचे कोटे आशेन लासले. आज आमी कितें म्हणटा, होमोसेक्शुएलिटी, लेस्बियनिजम देवाच्या चिंतपाक सरी जाल्ले न्हय आनी असल्यो संगती देवाच्या उपादेशां विरोध वेता आसतना थंयसर जेजूचे कळवळे कितें आशिल्लें ह्या संवसाराचे पाथाक खंयसर आशिल्लें तें ताच्या दोळ्या मुखार आशिल्लें. तितकें मुखार येता आसतना कोरिंथकारां बरयल्लें पयलें पत्र आमी 5व्या अध्यायाक येता आसतना थंयसर आमकां एक 11व्या वळींत अशें आयकूंक मेळटा. एकलो क्रिस्तांव म्हणलें नांव आसून व्याभिचारा धरता, आपस्वार्थान भरता, बोंब्यांची पुजा करता, पेल्यांची निंदा करूंक सोदता, ह्या हेरांक नागयता, तसल्यांचो तुमी सांगात धरचो बरो न्हय. उतरां हांवें परत परत सांगा जाय म्हणना. आमी एक इंट्रोस्पेक्शन ह्या आमच्या अंतस्करणाची झडती करच्याक सांव पावलून सांगची धराळ उतरां आसात. परत 6व्या अध्यायाक येता आसतना तो म्हणटा, फटोवन पडनाकात, व्याभिचारी, बोंब्यां पुजा करतले, प्रद्वारी, स्वलिंगकामी, सोर, आपस्वार्थी, कोठे जिबेचे मनीस हांकां देवाचें राज जोडूंक जावचें ना. परत मुखार येता आसतना गालातकारां बरयल्लीं उतरां थंयसर आसात. ती आमकां 5व्या अध्यायांत मेळटात 19व्या वळ तावन 21व्या वळ पर्यंत. रक्त मासातावन ह्या कुडी तावन उपजोवची कृत्यां स्पश्ट वळखून घेयात. ती जावन आसात व्याभिचार, अनिश्कळपण, पोजडेपण, बोंब्यां पुजा, दुस्मानकाय, माटमंत्रां, झगडी, मसर, राग, स्वार्थ, मनाभेद, तंड, पेल्याचो पोटजाळ, बेबदेपण हांचे विशयांत हांवें तुमकां 17 सांगल्या. परत्यान सांगता, असलीं देवाचें राज जोडिनात. उपरांत परत सांव पावलोन तिमोथीक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत थंयसर एक असो उल्लेख केलेलो आसा. नियमशास्त्र कितें आसा, ह्या देवाचे उपादेश कितें आसात ते आपोंद मनशां खातीर घडिल्ले न्हय. बगार न्यायनीत नातिल्ल्यांक, अविधेयांक, अधर्म्यांक, भक्त नेनाशिल्ल्यांक, कोठ्यांक, देवबिरांत नातिल्ल्यांक, संवसाराक लब जाल्ल्यांक, आवय बापायचो जीव काडतल्यांक, कुणीगरांक, मनशांक नागयतल्यांक, फडकिऱ्यांक, फटसाक्ष दितल्यांक हे देवाचें नियमशास्त्र दिलेलें आसा. तें पाळच्याक तुमी शिकया. म्हणजे देवाची नीत जाणा जाल्ले, देवाचे भक्त जाणा आसच्या आमी तांकां देवाचें शास्त्र नियम कितें म्हणलें शिकय जाय. भविश्यात तो एक उद्देश आमच्या मोतीन दवरी जाय. तिमोथी बरयलें 2रें पत्र परत थंयसर मनीस स्वार्थी आनी दुडवाक लाभ जाल्ले आसात, गर्वी, हंकारी, हेरांची निंदा करतले, आवय बापायक अविधेय, अनुपकारी, अधर्मी, मोगमाय पासनातले, असमाधानी, निश्ठाचारी, बास्कळ, हरामी आनी सर बरेपणाचे विरोधी, घातकी, अक्कल नातलेले, गर्वान फुगिल्ले, देवाच्या मोगाच्या बदलाक आपल्याच कुशलांक लब जाल्ले, समर्थीचें सरल घेवंक असो भितरलो सार समजून घेवंक इन्कार करतले, तसल्यांची तुमी साळावळ करनाकात. हांव वाचून गेलो जाल्यार 9व्या सोल्ल्यांत आमी कैंगी देवाची जानवाय, ह्या जेजूची जानवाय सांडून मनशाकुळाचें कोठेपण कैंगी त्या कोठेपणाक लोप दोन आसा म्हणल्यार बरी बगता. सोदोम आनी गोमोरांत गंधाक असो पावस धाडिल्लो आनी सगळें
घराण्यांत ह्या सगळो देशच निर्नाम केल्लो. पूण तशें निर्नाम जायना अशें जेजू म्हणटा तांच्या पाताक म्हज्या खांद्यार घेता, तांचे कणवळे म्हजे घरां घेता आनी तांच्या पातका खातीर हांव मरोंक तयार आसां. पूण मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, नवो सोलो असो आसा, 2000 वर्सां उपरांत जेजूचो संदेश घेवन आनी जायपूर तो वांजेल वाचून जिवितांत कांय इल्ली बदलावण जाल्या गी, ह्या कांय इल्लें बरेंपण जाल्लें आसा गी. कुडीचे आबलेस मोतीची कोटीचींत ना बदलोवन निजायकी देवाक मानवचें जाल्यार आमी जाल्या गी म्हणलें एक व्हडलें सवाल. थोडे फावटी संवसाराची परिगत पळयतना संवसार आनीक अधर्मी जाला गी, ह्या देवातावन चड पयस गेला गी म्हणल्यार बरी बगता. आतां आज पयल्या वाचपांत नाबोता विशयान उलयल्या आमी, आहाजा विशयान उलयल्या, जेजबेला विशयान उलयल्या. ल्हानशें थॉट नाबोताचें, येद्या व्हडल्या रायाक आशा दिना म्हणटा आसतना जेजबेलान आलोचन केलीस ताका फातर आयलो, लगड काडलोस. आतां आस्ती बदका खातीर नाबोताच्या काळार या आहाजाच्या काळार मात्र लूट मारली गी, लगड काडलें गी. या आमच्या काळारी जाता गी. हांगा हांव जिणी बदलापाक 1-2 विचार तुमच्या मुखार. एकाच बशेंत ल्हान आसतना सांगाता हात घालून केल्लीं भाव भयणी व्हड जाता आसतना जाग्या खातीर, आस्ती बदका खातीर, पयशां खातीर फाटल्यान सुरी घालती जाल्यार, वीक घालती जाल्यार, कोर्तींत फोट साक्स दिवन सगळें भाव भयणीचें आपणाचें कर घेती जाल्यार आनी उपरांत असल्या ह्या खंयच्याय एका पुणशेता वचून बरें करून मागणें करती जाल्यार ताका कांय थाळ पडात गी, ताका कांय अर्थ आसा गी. जेजूचो मोग म्हळ्यार खाली मागण्यांत मात न्ही म्हळ्यार आमच्या जिविताच्या कर्तुबांनी. देखून जर तर जेजबेल राणी बरी, ह्या आहाजा बरी, आमी वाड्यांतलें, कुटुंबांतलें, पेल्याचें, सरकाराचें, हर एकल्याचें लुटता जाल्यार आमकां ह्या पुणशेताक येवंक हक्क आसा गी. 6वो दीस जालो, भोवशा येता त्या 3 दिसांनी आमी हांगा येवंकूच नजो. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या कुशेक काल्तीमान घालून जियोवच्यांत आमी कितेंगी खंयसर फाटी गेल्लें आसा. आनी एक गजाल, गेल्या त्या आयताराच्या एका दिसाळ्या पत्रार आसली. तो काजारी बायल मेलें, देखून परतून काजार जालो, ताका 2 भुरगीं आसलीं, वाडोवन येतालीं. आनी दुसरी बायल घरांत हांव भायर गेलेल्या वेळार हो मनीस आपल्याच 2 चलयांचेर कितलेशे फावटी अत्याचार करनस आसलो आनी 2 पैकी व्हडलें तें ताका ताणें गर्भ सयत धरलो. वांजेलांतल्या जायत्यो संगती वाचल्यो, तातूंत ताचो उल्लेख केल्लो ना, बापायन दुवेचेर अत्याचार केल्ल्याचो उल्लेख थंयसर ना. पूण आमच्या संवसाराची परिगत पळयता आसतना जर तर आमलपियांत गी, मादक द्रव्यांत गी बापय आपल्याच दुवेचेर या कोणायचेर अत्याचार करता जाल्यार जेजूचे कळवळे, कुरसायलेले जेजूचे कळवळे आनीकी चड जाल्यात गी. आनी तसल्या चिंतपांचे या तसल्या मोतीचे या कुडीचे अबळाय आसतले मनीस आमी जाल्यार निजायकी ह्या पुणशेताक येवन मागणें करचें सारकें गी. ह्या एक बरें कुमसार जावन जिविताची नवी वाट धरची सारकी गी. 3रो विशय, आमी उलयता आसतना जायते फावटी म्हणटा आमच्या गांवांत भ्रश्टाचार चडला. अधिकारी पयशे घाणयतात, एजंट पयशे घाणयतात. आतां वॉट कायंड ऑफ कॉन्ट्रास्ट सोसायटी आमी रशियेंत, हेरांपरास दुसऱ्या रितीचो समुदाय आमी आसा करूं साध्य आसा गी. ह्या तांचे बरीस आमी क्रिस्ती भावार्थी जावन आसले, आमी लॉन्स दिता गी, लॉन्स घेता गी. हर एकल्याचें 5 रुपये घेवचे कडेन 50 रुपये घेवन म्हजें धोलकेंस वाडोवन येता गी. अन्यायाची वाट, भ्रश्टाचाराची वाट हांवें धरिल्ली आसा गी. आनी भ्रश्टाचाराचे पयशे रास करन असल्या पुणशेताक वचून डब्यांत डन्ना कर पयशे घाल्ले तक्षणा तुजे पाप परिहार जाता गी. गुंडायेची नीज सवालां आमी विचारूंकूच आसात. तुमचे पैकी सबार जण कंप्युटरा विशयांत मस्त जानवाय आसले आसात. परस मेटावर्स गेमा विशयांत भोवशा तुमचे पैकी थोड्यांनी आयकलां. संभोग, अत्याचार
तें सदांचें कोण कोणाक धरून जाता म्हणल्यार आमकां कळीत आसलें. आतां मानसीक रितीन अत्याचार, म्हज्या भुरग्यांक कळ्ळें व्हडलें एक वॉकल घालून आसा आनी ताच्या तूं संवसारांत शिकोवन आसा, आमी चिंताव तशें. पूण तशें जाल्यार एक वॉकल घालून आजकाल खंयच्याय एका समुदाया भितर आसून वर्च्युअल रियालिटी या वर्च्युअल सोसायटी म्हूण सांगया, ताचे भितर आसून कुडीचे अत्याचाराच्या की सड, दग्ध, कश्ट, कळवळे ह्या मानसीक अत्याचारा वरवीं जावचें आमकां पळोवंक मेळटात. आनी आमी संतुश्ट आसा. म्हजीं भुरगीं, म्हजे भाव, म्हज्या भयणी जायतें शिकल्यात, बरें कळीत आसा. पूण एक कोणाची वाट न्ही, देस वाटाची वाट. आनी थंयसर आज प्रस्तावनांत उल्लेख केल्ले बरी कितलेशे फावटी जिवाक अंत येवचे आसली गणितां घडोवनूच आसात. पळय वांजेल आमी घेतलो, पवित्र पुस्तकांतली उतरां आमी आयकलीं आनी आयची परिगत एका रितीन पळयत आसतना जेजूचे कळवळे दोडते करनासात. आतां ह्या जेजूच्या कळवळ्यांक आमी भक्तीक ह्या पुणशेताक येवचे आनी थोडे कळवळे कुडशितावंगी या ते कळवूंचे प्रयत्न करतावंगी. ह्या कोठ्या साली मोदें कांय इल्लें म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या सेरसामारांत, म्हज्या समाजेंत कांय इल्लेशें बरें हाडचें प्रयत्न करतावंगी. आनी बरें हाडचें प्रयत्न केल्यार फाटल्या 5 दिसांचें आनी येता त्या 4 दिसांचें आयचें कुडसून तें नवें मागणें फळां दीक जाता. म्हणजे जेजू सारकें जावचें म्हळ्यार मागणें मात न्ही, जेजूचे शेगूण कितें आसात ते आमचे करून घेवंक आसात. जेजू सताक साक्ष जावन जियेलो, निती काल जियेलो, पेल्याची सेवा करून जियेलो, तो मागणें करून जियेलो, देवा लागीं संबंद धरून जियेलो. जेजूचे बरे शेगूण कितलेशे फावटी आमी आयकल्ले आसात. ते आमचे करून घेतले जाल्यार फकत खंयचो म्हणी एक शेगूण आमच्या काळजांत रमलो जाल्यार आमी कुडीन आनी मोतीन आमची कोठी चिंतना बगना कुशीक दवरून जानवायन वाडटा आसतना देवाक आनी पेल्याक मेस्वाल्ले कंडी जावन जातले. आनी तसलें सांगत पोवन ह्या बाळोक जेजूच्या पुणशेतांत आमकां मेळटा. ताचो मोगाचो सांगात आमकां मेळटा. ताची उतरां आयकत आसतना जिणी नवी करच्याक आमकां प्रेरण मेळटा. पंतावान म्हाका आनी तुमकां हर एकल्याक ताची चिंतना, ताची उतरां आमची करून घेवन निजायकी एक बरें कुटुंब, बरी समाज आनी म्हजेंच एक बरें जिवीत मांडून हाडूंक हांव तयार आसांगी. ह्या जेजूच्या कालार असल्या खोटेपण सोडून आयिल्लें आमकां पळोवंक मेळटा आसतना ताका एक बऱ्या वयर आनी एक बरकटी कुडसितावंगी हें एक पंतावान आज सोम्या जेजून आमकां दिवचें. पातकातावन पयस रावच्याक, देवाच्या मोगांत म्हणजे पेल्याच्या सेवेंत आमी वाडच्याक आनी खरेंच क्रिस्ताची साक्ष जावन जिवोवच्याक आमी आज मिसाच्या बलिदाना वेळार सोम्या जेजू लागींच मागया. आमेन.